गोयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आखलेल्या स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पाक आज ज्या गोंयकाराचें नाव जोडलें वता तो म्हणजे एक युवा आनी अभ्यासू शेतकार वरद नागेश सामंत. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेचो तो एक बरें उदाहरण ठरता. गोंयकारांनी गोंयचीच भाजी खावची, आपल्या भाटांतले आपल्या ताटात आसचे हो संकल्प करून वरदान भाज्जेच्या शेतान पावल घातले. भायल्यान हाडप म्हळ्यार म्हारग जावप, कारण मदीं दलाल आपले काम करतात. इतलेंच न्हय तर भाजी सांठयता आसतना तांची टवटवीतपणां राखून दवरचे खातीर तांचेर वखदांचो वापर करतात आनी तीच टवटवीतपणां आमच्या आरोग्याक नडटा. ह्या सगळ्या गजालींपासून गोंयकार पयस जावचो आनी आमकां सवाय आनी बरें खावंक मेळचे हे वरदाचे विचार आमकां ताच्या चिकाटीच्या आनी जिद्दीच्या जोरार पिकयल्ल्या शेतावेल्यान दिश्टी पडटा. तें पीक हांगा पिकपाक शकना. हो गोंयकारा भितर आशिल्लो विचार जो मनशाक दुर्बळ करता तो विचार वरद लोकांच्या मनांतल्यान काडून उडयता. मनान हाडलें की घडटा खरें, पूण संघर्श सुद्दां तितलोच करचो पडटा. पावलांक मदीं अपयशाचे कांटेय बी तोपतात, पूण कांट्यांकडे लक्ष घातलें जाल्यार मनान थारायल्लो संकल्प आनी उद्देश पूर्ण जावपाक शकना हाची वरदाक जाणीव आसा. आनी म्हणून वरद गोंयान गाजर, कॅबेज, टोमाट, मिरची ह्या सारके पीक पिकोवपाक यशस्वी ठरता. आपल्या शेतांतली भाजी पुराय गोंयच्या लोकांमेरेन पावोवपाक गोंय सरकाराच्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाचो ताका खूब आधार जाता. आज वरद स्वयंपूर्ण आसा. आज ताणें आपल्या बरोबर गांवच्या 25 लोकां खातीर रोजगार निर्माण केला. स्वयंपूर्ण जाल्यार गोंय कितले मुखार पावतले हाची जाणीव वरद करून दिता. वरद गोंयच्या युवकांक आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण जावन फुडें सरपाक प्रेरणा दिता. स्वयंपूर्ण जावप म्हळ्यार आपल्या भितर आशिल्ले गूण दाखोवपाची एक सुवर्ण संदी हे वरदाच्या यशावयल्यान दिसून येता. हे सगळें यश मेळयता आसतना वरद आपणाक मेळिल्ले आपल्या आवय बापायचे पाठबळूय केन्नाच विसरना. आयच्या आधुनीक काळात तंत्रज्ञाचो वापर करून मातयेचे भांगर करपाक प्रेरीत करपी वरदाक लाख मोलाचो सलाम.